प्रितीच्या बाबणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमवार आनी आयचें शुवर्तमान जावन आसा जुवाचो 7वो विस्वोर वोड 40-53 पर्यंत जॉन चॅप्टर 7 वर्सीस 40-53. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. प्रितीच्या बाबणीन आयज जें शिवर्तमान आमी आतांच वाचलां तातूंत आमी पळयतां कशे भाशेन जेजू जेन्ना लोकां कडेन उलयतालो धर्मशास्त्रां कडेन या फारिजियां कडेन उलयतालो तो लोक ताचेर आड येयल्लो. आनी भावणी कित्याक गाय आड येयल्लो, कित्याक हो लोक जेजूक मानूंक तयार नासलो, कित्याक भाव भयणीनो ह्या लोकांक जेजू वयर सगळी म्हायती नासली. कितें म्हणटा ते हो लोक, क्रिस्त गालिलियांतलो येवपाचो ना अशें न्हय, क्रिस्त दाविदाच्या स्वस्तींतलो आनी दाविदाच्या बेतलेहेम नगरांतलो येतलो म्हूण पवित्र पुस्तकांत सांगिना. ते सारके जाणू आसले की क्रिस्त येतलो बेतलेहेम नगरांतलो, आनी जेजू ते जाणू आसले नाजरेत गांवांत ल्हानथान व्हड जाल्लो, पूण ते नको आसले की खरेपणी पवित्र पुस्तका प्रमाणे जेजू बेतलेहेम गांवांत जल्मल्लो म्हणून एका गोरवांच्या गोठांत. भाव भयणीनो सगळें जें देवाच्या उतरान बरोवन दवरलेलें तें जेजू वयर घडोवन येयलें, पूण लोकांक ही म्हायती नासली. तो लोक नको आसलो की जेजून बेतलेहेम शहरांत आपलो जल्म घेतलो म्हणून एका गोरवांच्या गोठ्यान, कित्याक ल्हान थान तो नाजरेत गांवांत व्हड जालो. म्हणटच ज्यो वस्तू हे फारिजियो धर्मशास्त्री हे धर्माचे लिडर जे म्हणटाले जेजू वयर, हे सगळें जेजू वयर घडोवन येयल्लें, कित्याक जेजू खरेपणी देवाचो पूत तो जावन आसा एक मेसायर. आनी भाव भयणीनो तो आतां जें पवित्र पुस्तकाचेर बरयलें तें घडोवन जेजू वयर येयल्लें, पूण ही म्हायती ताका नासली म्हणून ते आतां जेजूचे आड येवंक लागले. ते म्हणूंक लागले हो क्रिस्त न्हय, हो खूब अजाबांक कोत्ता मिलाग्री कोत्ता, पूण हो क्रिस्त न्हय. आनी भाव भयणीनो एके वाटेन लोक आसलो थंयसर जो म्हणटालो वय
क्रिस्त येत जाल्यार असले आचेवून व्हडलीं कामां तो कोत्तलो काय? कित्याक जीं कामां जेजू कोत्तालो, लोकांक बोरीं कोत्तालो, कुड्ड्यांक खान दितलो, कुड्ड्यांक दोळे दितलो, बेऱ्यांक कान दितलो, मेलेल्यांक पुनर्जीवन कोत्तालो, जो लोक भुके मोत्तालो तांकां थंयसर मिलाग्री करून 5,000-7,000 लोकांक ताणें जेवण दिल्लें. म्हणटच भाव भयणीनो, ह्यो सगळ्यो वस्तू ज्यो जेजू कोत्तालो हे सगळें पळोवन लोक म्हणूंक लागलो हो खरेपणी एक मेसाया. पूण थोडे लोक जे तांकां म्हायती नासली ते म्हणूंक लागले मेसाया ह्या प्रमाणे न्हय, कित्याक तो बेतलेम जी म्हायती तांकां नासली. म्हणटच आतां लोक थोडो लोक म्हणटालो तो मेसाया, थोडो लोक ना म्हणटालो, आनी तांचे भितर एक फूट कही जाता. पूण भाव भयणीनो, जेन्ना तांची चर्चा, तांचें उलोवप चलता, जेजू थंयसर कांय म्हणिना. जेजू तांकां म्हणिना म्हाका म्हज्या पांय मांयन सांगलां की हांव बेतलेम शहरान जल्मलो, हांव फकत ल्हानतान नाजरेत गांवान येयल्लो, हें जें पवित्र पुस्तकाचेर बरयलां हें म्हजे वयर घडलें. कित्याक भाव भयणीनो, जेजूक नाका आसलें की ताका सांगपाक, कित्याक तें सत मानूंक तयार नासलें. जेजून जें केल्लें सर्गीचो बाब दाखयतालो, सर्गीचो बाब एके मारेन गवायकी दितालो की जेजू खरेपणी ताजो पूत आसलो म्हणून, खरेपणी मेसाय आसलो म्हणून. पूण भाव भयणीनो, तो लोक सत मानूंक तयार नासलो. आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमी 2,000 वर्सां जावन हें शिवर्तमान आयकता, खरेपणी आमी पळयता की पवित्र पुस्तकाचेर खूब वस्तू बरयल्यात जेजू वयर कशे भाशेन आमी सत मानूंक जाय. आमी ह्या धर्माच्या लिटर जे तेन्ना जेजू वयर जेरो बरोबर रावताले तांचे सारके आमी आसांव काय? खरेपणी मी देवाच्या उतराचेर बावड दवरता. आमी हो फकत आमी चर्चा करता, आमी म्हणटा हें जाय तें जाय, पूण पवित्र आत्मा आमकां तें स्वत कितें तें आमकां कळोवन दिता. पूण आमकां जाय ही खोशी आसूंक जाय, आमकां जाय एक उमेद आसूंक जाय देवाचें उतर शिकपाक, देवाचें उतर आयकपाक, देवाचें उतरा प्रमाणे चलपाक. ना तर भाव भयणीनो, आमी केन्नाच देवाचें उतर सत मानूंक पावचें ना. ज्या भाशेन फारिजियो धर्मशास्त्री जेजूक पळोवन ही सगळे जे ते अजामांक कोत्तालो ते पळोवनूय ते सत मानूंक तयार नासले. पूण आयज भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकाचें जें बरयलां जेजू वयर, आमी सत मानूंक तयार आहात काय? खरेपणी तें सत मानून आमच्या जिवितांत आमी तें मिलाग्री आनी अजामां पळयलां काय? आयज आमी ह्या उतराचेर आमी नियाल करुया. आनी आयज हें उतर आमच्या काळजांत रिगून धरून तें उतर सत मानूंक, पवित्र आत्म्या उदेशी हें एक जैतिवन जिवीत जियोंक, हें एक मिलाग्रीचें जिवीत जियोंक, एक अजाबाचें जिवीत जियोंक. पवित्र पुस्तक पवित्र आत्म्या वरवीं हें जिवीत आमी जियोंक, एक जैतिवन जिवीत जियोंक. आयज तान आमी देवाच्या उतराचेर बावाळ धरून, जेजूचेर बावाळ धरून हें सत मानून एक भावार्थीचें जिवीत, जैतिवन जिवीत जियोंक आमी आयज तान सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सर्वंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.